हय आमकां आमकां म्हटलें की 27 तूं तेंच्या वांगडा आसतलें म्हणून सो म्हाका खूब दिसता तशें जाता. एके कडेन अशें दिसता की बीजेपी फातोडान येवचें ना अशें तेणी दिलां अशें दिसता. ना ते डोंट टेक हिम टू सिरियसली. मायकलाक हांवें ताजे पयलीं म्हणलो की तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन इन द रुलींग. ऑपोजिशन लिडर तसो सो ते भशेन तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन इन द रुलींग म्हणलें ताजेर ताणें बी म्हाका कितें तरी म्हणपा जाय पूण तो 27 येतलो म्हणून. तुका दिसता 27 हें आसतलो सांगपाक शकना न्हू आतां कोणाचें इतलें राजकारण गेला न्हू. तो पळय. ना गॅरंटी हांव राजकारण ते न्हू. नाका आनी कितें म्हणलें हें कितें व्हडलें दीस इज नॉट टू बी टेकन वंदे मातरमाचेर काल डिस्कशन जालें तेचेर. वंदे मातरमाचेर हांवें गोंयच्या कॉन्टेक्स्टान वंदे मातरम म्हणल्यार कितें आनी आमकां कितें अर्थ घेवंक जाय करून तो हांवें थंय डिटेलान सांगिल्लें आहा. ताणें वापरलें एक आपली सर्टिफिकेट आपल्याक दिवपाक खूब जाणांनी भायल्यान रिएक्शनां दिलीं. एक्चुली ते सोबना जेन्ना एसेंब्लीन कोण मनीस उलयता ताजेर भायल्यान रिएक्शनां दिवप अमाउंट्स टू ब्रीच. आतां कितें आहा इमोटीव इशू आमचे MLA ते उलयतना उलयले ताजेर रिएक्शनां खूब जालीं. अनेक सरकार वेस्ट ऑफ टायम. वंदे मातरम इशू म्हणटा ते बट थोड्या आमदारांकूच खबर ना कोण रायटर काय ना. हय सो कशें पळयता तुमी एके सायडीन सेलिब्रेट करपाक. आनी BJPचें तशें ना न्ही तांकां वयल्यान येता. आमी कितें सांगलें 16 तारखेक जनमत कौल दीस म्हणून आमी मनयतात. कित्याक मनयतात कित्याक आमी ते दिसा विलिनीकरण जावचें ना म्हणून एक कॉम्प्रिहेन्सीव मत मारलें. पूण आमी गोंय व्हरून दिल्लीन विलिनीकरण केल्लें आहा. आतां दिल्लीच्यान वयल्यान डिसिजन जाता कितें जाता की वंदे मातरम म्हणटाचेर तुमी उलया. आतां हांकां कितें उलोवप तें म्हजो खबर ना पूण हे उलयतात. कळ्ळें तुका न्ही अशें जाल्लें आहा. तुवें पळयलां आसतलें खूब जाणांनी काल पर्तकाळ मठाक हें केलो. हे पर्तकाळी पावल्या केन्ना कितें म्हणून ते आयलां वयल्यान म्हणा म्हणून ते म्हणटात ते आतां ते बावडे प्रोनावन्सूय करूंक कळना पर्तकाळी मागीर करता ते. ते तांचे आनी तांची गर्दी जाल्या आनी हे गर्देन तूं म्हाका वच म्हणटा बरो म्हणचो. अनेक काल argument between the Wendy and PM regarding the Vande Mataram. How you look at it? That is the thing. RSS It became an emotive issue because of what he spoke, and it went outside the house also. Many people reacted on social media outside the house, which during the proceedings of the house and during the conduct of the session amounts to a breach, but should not happen. But since it is an emotive issue, he made a direct charge on the. विजय बाबा But they are मुंबईच्या parent लोकांनी organized. आपल्याला पळया सीएम मिटिंगेक आपल्याला सांगचे तुमची कितें भूमिका ह्या संदर्भात ना मुंबईच्या म्हजी भूमिका सीएमान हें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें. इट इज लॉंग डिलेड मच बिलेटेड. हें पयलीं करूंक जाय. लोक केन्नाय कसले स्ट्रायकार वता तेन्ना कित्याक वता हें विचारप हें कर्तव्य जाता. जो मनीस गोंय चलयता आनी फर्स्ट वचून विचारप. काल तुम्ही जर क्लबाचेर उलयले पळय तितून सांगले की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आनी डेप्युटी कलेक्टर एक डेप्युटी कलेक्टर आसा जो इनवॉल्ड आहा इन सिलींग एंड अनसिलींग. 22 तारखेक सिलींग केलें 24 तारखेक उगडें केलें. न्यू इयर पार्टी करून दिली. न्यू इयर पार्टी करून आतां परते बंद केले. तातूंत हफ्ते घेवपाक मनीस आहा आनी ताजे ऑडियो आनी व्हिडियो एविडन्स तुका मेळूंक शकता. कोण ना म्हणटा जाल्यार हांव ते म्हजे कडेन रेडी आहा. तुमचे कडेन आहात म्हजे कडेन सगळें आसतनाच उलयता हांगा आनी म्हणून ते क्लबाची नांवां घेतल्या. डायरेक्ट नांवां घेतल्या. तुमच्यान चॅक करूं येता त्या दिसा ते आशिल्ले वो नव्हते. कळ्ळें तुका न्ही. पळय एक तुका म्हणटा आज दीस बरो क्रुशियल दीस. आज बर्च फायराचेर एक क्वेश्चन आहा. आमचो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर एक क्वेश्चन आहा. आनीक फुडें लोकांची डिबेट जावपाची. कॉलिंग एटेन्शन मोशन आयलें हाजेर आमी काल घालून. सो कंटेन्शियस इश्यूज आहा. सरकारान काल मेरेन जें कितें केलां की पोस्टपोनचें करून सगळें शुक्रारा उडयता अशें केलां काल लास्ट आतां तें म्हाका कळना कित्याक इतलें उडयता. कित्याक शुक्रारा आमचो बरो क्वेश्चन आहा दिसलो इतले वयर लोड करप की तो येवचोच ना अशें बिशें काय म्हणून कांय समजना. कित्याक हे 4 दीस पसून थंय बी तांच्यान दे कॅनॉट डिफेंड देमसेल्स. सो ही काकूट दिसता म्हाका हें कितें काय म्हणून. Vijay, you mentioned it right now कि you having a proof, then why you're not producing to the police? I will put the proof as and when somebody denies it.
See, I am not an opposition legislator from yesterday. I will come with evidence, each one after the other. मिनिस्टरच्या नजरे काढला तुमच्यानी हांव कित्याक हातून थंडूच ते मॅटर जालें बरें जालें सील जालें अनसील जालें परतें सील जालें आनी मॅटर थंडूच ते ताणें पयशे घेवपाचे घेतले हफ्ता राज म्हणटा तें न्ही रे आनी कितें हांव दाखोवंक सोदता कितें की हफ्ता राज आहा आतां वचून ते मनशाक धरून बिरून तो तांचो डेली ऑपरेटर तो कॉन्ट्रॅक्टर तांचो ते गव्हर्मेंटान थोडे आहा ते कलेक्टर आहा हफ्ते कलेक्ट करपाचो कॉन्ट्रॅक्ट तांकां दिला कोणे तरी आनी तो मल्टी मिनिस्टेरियल पोजिशनान आसता सो तो कोऑर्डिनेट करता एकूच डिपार्टमेंटाक रेव्हेन्यूच न्ही आनी आहा पुलीस आहा हें आहा तर सगळ्यांचो तो आपल्या आंगार घेता थँक्यू